गुड मॉर्निंग एवरीवन. एक्चुअली मॉर्निंगचो रुटीन म्हणून हांव गुड मॉर्निंग विश करता. विंडोंतल्यान तुमी पळोवंक शकता जे म्हटल्यार व्यू दिसता न्हू तो एक्चुअली सकाळचो 6:30 आसा एंड विंडो बंद केल्ल्या खातीर फूल ऑरेंज कलर व्यू दिसता आनी ओपन करतकूच ब्लुईश जी आमची ऑलरेडी स्कायचो कलर आसा. सो काल राती जितली बीन आयदनां आसली न्हू एक तर हे आयदनाचे फूल युटेन्सिल्स भरलेले आसले आनी बेजिनाच्याय सायडीन जायतीं आयदनां आसलीं. सो काल सगळी पुजा मांडावळ करून जितली बीन आयदनां आसलीं ती फटाफट घासून तशीच दवरली आनी सकाळीं हें सगळ्यात बोरींग काम हांवें करून घेतलें बिकॉज फुडलीं कामां करपाक जी कितें आयदनां जायी ती मागीर हांव घेवंक शकता. सो हॅलो एवरीवन एंड वेलकम बॅक अगेन. आयदनाचो एक बॅच आसलो तो हांवें आयदनाच्या स्टँडाक बरो लावन घेतलेलो आनी जो सेकंड बॅच जो हांवें तुमकां सांगलेलो की बेजिनाच्या सायडीन आनी खुबशीं आयदनां आसा ती फटाफट लावन घेतली. आनी आयज हेल्दी ब्रेकफास्ट म्हटल्यार आमचे फामद घावणे गंवान म्हणटा आमी ताका जे आमच्या रेशनाक तांदूळ मेळटा न्हू ते रातचे फुगत घातलेले आनी बरे फायन पेस्टान हांवें ताका बरे भशेन मिक्सरान ग्रायंड करून घेतले आनी ह्या भशेन ती पेस्ट रेडी केली आनी तितलीच पातळ करून घेतली. आनी हें न्हू जाळीदार जेन्ना फूल जाता तव्याचेर नॉन स्टीक पयलीं न्हू आमी भिडे बीन यूज करताले म्हजें आसा बट तितले न्हू बरे भशेन येयना. ताका कितें तरी लायक औषध पाणी करूंक जाय तें म्हाका खबर आसा बट इतलो आतां टायम ना आनी पाशसूय ना. नॉन स्टीक पॅन आसल्या कारणान न्हू तोच आतां सद्याक यूज करता. झाडांक बीन उदक घातलें आनी हॉलान येयलें. हॉलान मातशें सेटअप केलें पड्डे बीन काडले बिकॉज रातभर जेन्ना आमचें हॉल एंड घर बंद आसल्या कारणान जी म्हटल्यार सकाळची फ्रेश एअर भितन येवंक जाय म्हणून सगळे म्हटल्यार पड्डे बीन सायडीन काडले आनी विंडोज ओपन केले सो डॅट घरान मातशें फ्रेशनस दिसोनी. आजून बाबू उठोंक नाहलो ताका एक सायडीन उठयताले सायड बाय सायड किचनांतलेंय काम करताले आनी हॉलूय सेट करताले. काल न्हू मार्गशीर्स पुनल्या कारणान न्हू विंडोच्या फाटल्यान पड्ड्याच्या फाटल्यान जी कितें मानावळाची जे कितें उरिल्लें सामान आसलें लायक आंब्याचें ताळ आसलें आनी पानां आसलीं फुलां आसलीं ती तेज्या फाटल्यान दवरलेलीं बिकॉज कोणीय येयलो पांयां बीन पडोंक जाल्यार तें सारकें दिसोंक जायना ताका लागून एक हायडींग प्लेस आसली म्हाजी. सो येस तें बीन बरें क्लीन करीत आसलें हांव सायड बाय सायड आनी बाबू उठलो ताका गरम उदक दवरलें बिकॉज गायज हांगा थंडी भरपूर पडटा आनी म्हाका न्हू आतां सकाळीं उठ्ठकूच उगडास येता. म्हाज्या घोवान म्हाका सांगलेलें की आमची जी वॉश बेसीन आमी यूज करता थंय गरम उदकाचो कनेक्शन घेवया म्हणून बट म्हाका तेन्ना खबर नासलें की हांगा इतली थंडी पडटा. अक्षरशा नळ चालू करतकूच न्हू फूल टाकयेचें थंड उदक येता. सो ताका लागून बाबूक न्हू बाथरुमान गरम उदक सोडलेलें आनी किचनान आयलें आनी सायड बाय सायड किचनांतलेंय काम करतालें. ताका स्कुलाचे कपडे बीन सगळे घालून रेडी केल्ले. आयज न्हू आई म्हाका ल्हानपणी टिफिनेन दिताली तेंच हांवें म्हाज्या चेड्याच्या ट्राय केली दिवपाक बट तेणें 2 दिल्ले ताका हांवें बट तातूंतली एकूच खाल्ली. मे बी ताका लायक जावंक ना बट म्हाका आजुनी खूब लायक जाता. तुमकांय खबर आसतली आनी तुमी तुमच्या भुरग्याक दितात आसतले फॉर शुअर बिकॉज आय नो एज अ मॉमी ईच एंड एवरी मॉम डज दीस. सो येस तव्याचेर मातशें म्हटल्यार पातळ घावणे काडले आनी सिक्रेट रेसिपी म्हटल्यार आयची ताज्या वयर फक्त साखर उडयली आनी ती जेन्ना वितळटा आनी हे बेश्टे आमी खाता न्हू तेन्ना इतलें बरें लागता म्हटल्यार तें स्वीटनस येता भितन आनी मोव जेन्ना हे घावणे जाता न्हू ते खावपाकूय तितलेंच बरें लागता. सो ह्या भशेन बरें फोल्ड केलें तुमी पळोवंक शकता कशें फोल्ड करता हांव. अशीच म्हजी न्हू आई आमकां फोल्ड करून न्हू टिफिनीन दिताली आनी 10:30 जेन्ना रिसेस जातालो आनी आमी खातालीं न्हू तेन्ना आनी तें लायक टेस्टी जातालें बिकॉज फूल साखर भितन वितळिल्ली आसताली. आईच्या सिक्रेट रेसिपीजची आनी आमी जेन्ना बरीं नासतालीं तेन्ना ताजेर उपचार केल्लेले न्हू आतां एज अ पेरंट सगळें उगडास येता. तेन्ना अशें दिसतालें की आमी स्कुलान वयता सकाळीं उठ्ठा स्कुलान वयता कपडे घालता ब्रश करता देन स्कुला वयल्यान येतकूच ट्युशनाक वयता आमी आनी जें कितें थोडें सपोज काम म्हटल्यार चेडूं जातकूच खंय तरी कितें तरी काम करतात आसतलीं न्हू आमी आयदनां जावं नाल्यार झाडू मारपाची नाल्यार पुसपाचें बीन तेन्ना अशें दिसतालें की आई घरान कितें करता कांयच तर करिना घरानूच आसता ही हिका कितें कामां आसता बट नो आत्तां कळटा आत्तां सिरियसली कळटा की एज अ पेरंट्स ईच एंड एवरी पेरंट्स हॅव देयर ओन स्ट्रगल इन देयर लायफ. मी एज अ मदर न्हू हांव खूब कडेन चुकलें म्हटल्यार म्हाका कळत नासलें की भुरग्याक कशें वाडोवपाचें कितें खावोवपाचें बरो ना जाल्यार ताजेर उपचार कितें करपाचे मातशी लायट थंडी जाली जाल्यार ताका कसो काडो करून दिवपाचें कांयच खबर नासलें. बट हळू हळू न्हू फ्रेंड्स जेन्ना म्हटल्यार परिस्थिती तशी येता आनी ती रिपीट जायत आसता सो रिपीट जाता न्हू त्या कारणाक लागून आमी शिकतातूच. फर्स्ट टायम सेकंड टायम खंय तरी मिस्टेक जाता बट वेन इट गेट्स रिपिटेड म्हटल्यार भुरग्यांक थंडी तर जायत आसता ताप येत आसता सो ताज्या वयर
आमकां कळोन येता की हाज्यार उपचार कितें करूंक जाय. पयलीं अशें जातालें की डॉक्टर म्हणटकूच न्हू आमचो ताप, जोर, थंडी सगळें पळोवन वयतालें बिकॉज तेन्ना इंजेक्शन्स आनी कोडू वखदां आसतालीं. बट आतां जेन्ना आमी डॉक्टरान फुड्यान वयता तेन्ना स्ट्रॉबेरी फ्लेवर, ऑरेंज फ्लेवर्स, मागीर खंयचो पायनएपल फ्लेवर अशीं वखदां आसता. ताका लागून न्हू भुरग्यांक लायक इट इज लायक डॉक्टर म्हटल्यार अ विजीट अशें दिसता, अ नॉर्मल विजीट लायक वी गो इन द पार्क ऑर वी गो इन दी रेस्टॉरंट एंड ऑल वचपाचें आनी येवपाचें. बट तेन्ना कशें जातालें तेन्ना एक भंय आसतालो की कोडू वखदां घेवचीं पडटालीं आनी तेच निमतान न्हू डॉक्टराचें नांव घेतकूच फूल जोर, ताप, थंडी सगळी वयताली. येस, तुमच्या बरोबर उलयता उलयता म्हाज्या किचनाची आयदनां वायंड अप जालीं. किचन बरें पुसून घेतलें आनी कपडे बीन खूब रास आसली. तुमी पळोवंक शकता कपड्यांची तर भरपूर रास जायत आसा. हांव नकळो कशी कितें जाता म्हाजे ऑफिशियलाचे जे कपडे आसता न्हू ते हे चॅरीचेर पडलेलेच आसता. घोवान 2 दीस तापयलें म्हाका की हे ते कितें दवरता काय म्हणून कितें. बट ताकाय कळोन येवंक जाय की ताजे खंय खंय उडयल्लें आसता न्हू तें हांव लागीं करतां आनी हांव धुवन मशिनान घालून बरें सुकोवन घडयो मारून दवरतां. बट कशें आसा खबर आहा थोडीशी जी गजाली आसता न्हू ते दिसून येयना बट आमकां कळोन येता की आमी करता. देन खंय तरी ताजी जी उतरां आसा ती म्हाकाय मातशी बरी दिसोंक ना बिकॉज चॅर फूल जाल्ली म्हाज्या कपड्यान आनी ताका लागून आयज बसून सगळे म्हटल्यार घडयो मारून कपडे वेवस्थीत दवरले. मागीर येयलें नॅक्स्ट बॅडरुमान आनी हे बरें सेट करून घेतले. वयर सान मारतकूच तुमी पळोवंक शकता कितली धूळ पडटा. हांगा न्हू सगळ्याभर हांगा कन्स्ट्रक्शन चालू आसा त्या कारणान विंडोज बंद आसले तरी खंयच्यान धूळ येता न्हू तेंच कांय कळना. सो येस, सेकेंड बॅडरूमूय सेट केलें बरेंच म्हटल्यार जितले बीन आमचे कुशन्स देन गड्डे बीन आसले ते सारके घडयो करून दवरले. अशें म्हणटात की फूल बॅडरूम बीन मॅस करून दवरूंक जायना आनी भायर वचोंक जायना. सो ताका लागून मातसो टायम काडटा आनी बऱ्या भशेन सेट करता. कामाक वचपाक भायर सरलें. हो सिंपलसो चुडीदार हांवें घातलो. एक्चुली पयलीं न्हू हो चुडीदार मात्तूय लायक जायनासलो म्हाका बिकॉज फूल लूज लूज जातालो आनी मातशें कितें तोपलेल्या भशेन जातालें. देन बट आतां खंय तरी न्हू बरे भशेन बसता तो आनी म्हाका लायकूय जाता घालपाक. हीच खबर आयज सकाळीं हांव म्हज्या घोवाक सांगतालें बट तेजो कांयच रिप्लाय नासलो. आय डोंट नो वाय मेन्स डू नॉट रियॅक्ट इन सम टॉपिक्स. तांकां कितें दिसता काय बेश्टें उलोवपाचें म्हणून उलयता. इट्स ओके. बट येस आतां सकाळीं हांवें न्हावलें बीन आनी उतर पुजा करपाक घेतली बिकॉज कालचो जो ब्रेस्तार आसलो थर्ड ब्रेस्तार तेजी उतर पुजा तर करूंकूच जाय आनी ती सकाळींच जावंक जायी. ताका लागून जें कितें आसलें न्हू तें सगळें सारकें दवरलें बिकॉज सगळें सारकें दवरतकूच जो फुडलो ब्रेस्तार आसतलो तो बरे भशेन मेळटलो आमकां. एंड येस उतर पुजा बीन सगळी केली. सगळी मानावळ सायडीन काडून दवरली आनी कामाक वयच्या पयलीं जे सकाळीं पड्डे विंडोज बीन ओपन केले न्हू ते परतून म्हाका 2 वरां मागीर सगळें बंद करचें पडटा आनी घोव वयच्या पयलीं न्हू हे ऑलवेज रिमांयडर दिता की सगळें बंद करून वच म्हणून कित्याक एक ना एक कितें तरी ओपन दवरता आनी हांव वयतां. सो हें सगळें बंद केलें आनी कामाक वचपाक भायर सरलें हांव. सो आफ्टर वर्क न्हू आयज म्हाका घोवान सरप्रायज दिलो. एक्चुली हो आतां व्हिडियो तुमी पळयता तो सांज्या टायमाचो आसा. नॉट सांज्या बट रातच्या टायमाचो. गोबी हाडलेली म्हाका गोबी मंचुरी. हांगा लागींच आमची फेरी भरलेली आसा आनी फालुडा हाडलेले बिकॉज पयरच्या रातीक जेन्ना आमी गाईक पान दाखोवपाक गेल्ले तेन्ना बेश्टीच एक फावट मारलेली फेरयेन. तेन्ना हांवें म्हटलें की म्हाका आयस्क्रीम खावपाची इच्छा आसली बट थंडीक लागून न्हू हांवें तुका सांगूंक ना म्हणून हें जस्ट हांवें घोवाक सांगलें आनी आयज ताणें म्हाका सारकोच सरप्रायज दिलो की फालुडा हाडले. कशें आसता म्हटल्यार जेन्ना आमी आमच्या मनान सांगता बेश्टें सांगपाचें म्हणून सांगता बट फुडलो मनीस खूब म्हटल्यार प्रेमानी घेतात ते प्रेमानी आनी अचानक सरप्रायज दितात. सो हेंच म्हाका न्हू केन्ना केन्ना लायक जाता म्हाज्या घोवाचें. हांवें उलयल्लीं उतरां न्हू केन्ना केन्ना मायंडानूय धरता तो. एंड येस म्हाका सरप्रायज दिलो. हांवें खाल्लें बऱ्या भशेन जेवंक ना आयज आनी येस बाबूची मातशी थोडीशी कंप्लेन येता की भुरगो शिकपाक मातसो कमी येयलो म्हणून टिचर सांगता. ताका लागून मातशी आतां रातच्या टायमार न्हू अभ्यास घेता हांव तेजो. सो दोगूय बसलीं आमी अभ्यासाक. चड अभ्यास घेवंक ना थोडोसोच घेतलो आनी सगळें वायंड अप केलें. सो असो गेलो म्हाजो आयचो दीस. फाल्यां परतून मेळया एका न्यू व्लॉगान. टील देन बाय सी ऑल टेक केअर एंड थँक्स फॉर वॉचिंग.